मंगळारा गोंय आर्थिक विकास महामंडळान सरकारा कडल्यान मेळिल्ल्या भाग भांडवलाचे व्याज म्हण 12 कोटी 80 लाख सरकाराक दिल्यात। EDC अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन मुखेलमंत्र्याक दिली रक्कम। RDXGOA खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार। आज आम्ही EDCच्या EDC मार्फत इंटरेस्ट ऑन त्यांचे जे आमच्याकडे लँड एक्विजिशन पैसे असतात सरकाराचे त्याचे 12 कोटी 80 लाख हे आज आम्ही मुख्यमंत्र्याकडे दिले असतात आणि डिव्हिडंड जो आसा तो 84 लाख डिव्हिडंड होय आणि एक 15 दिवसा भितर आम्ही ते दिवपाचे असतात आणि त्यामुळे सरकाराक एकूण वर्साक आम्ही EDCच्या हातूंतल्यान एक 13 ते 15 करोड इतले आम्ही दितात आणि एक अशें कॉर्पोरेशन आसा की जे कॉर्पोरेशन सरकारा कडल्यान पैसे न घेता उलट एवरी इयर सरकाराक कंट्रीब्यूट करता। So EDC has been in profitable business. Yes, last year EDC चे प्रॉफिट 73 करोड झाले। या वर्षा by 31st it will be around 51 to 52 crore. Same your comment. I congratulating EDC chairman Mr. Sadanand Shet Tanavade and entire team of EDC for doing the excellent work. ज्या पद्धतीत ते काम करता आपल्या कॉर्पोरेशनाचे दुसऱ्या कॉर्पोरेशनांनी त्यांच्याकडल्यान देख घेसारखी आसा की कॉर्पोरेशन सेल्फ सस्टेन असपाची गरज आसा। ते आमकां डिव्हिडंड जो आसा तो 12 कोटी 80 लाख रुपया आमकां इंट्रस्ट दिता जे आमचे पैसे ताज्या भायर 86 lakhs रुपीज ते आमकां डिव्हिडंडूय पे करतले विथ तेंचे सगळे ते सेल्फ सस्टेन आसा। त्या खातीर परत एकदा EDCच्या एंटायर टिमीचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता आणि EDC कॉर्पोरेशन ज्या पद्धतीत नॉट ओन्ली म्हणजे आपल्या कॉर्पोरेशनाचें काम करता त्या बरोबर गव्हर्मेंटाचे वेगवेगळ्यो CMRY वेगवेगळ्यो स्किमी राबयता। आमच्या हे फावटी तर आमची अपेक्षा तेंच्या कडल्यान आनीक वाडल्या। आमी जेका म्हणटात की फक्त ते मुख्यमंत्री रोजगार योजना दिताले हे फावटी ते हँड होल्डिंग करतले गांवांतल्यान वचून सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कशा पद्धतीन सुरू जावपाक शकता हाच्या खातीर ते वेगवेगळे प्रोग्राम ऑर्गनायज करपाचे आसा। तांच्या पुराय टिमीचे परत एकदा खूब खूब अभिनंदन।